BJP suffered a political setback in Concon municipality yesterday. Now today, the same scene was repeated in Kudzare. Power Minister Nilesh Kabral and former Kudzare chairperson had a confrontation over some issue as differences came to the fore. Vishwas Sawant was elected chairperson of Kurcharam Kakora Municipal Council during recent elections. Later, he called a council meeting. Local MLA Nilesh Kabral was also present for the meeting. However, the meeting turned into Hodarkar versus Kabral. Hodarkar grilled Kabral on the issues such as half-completed municipal elections, temporary kiosk, gyms, etc. काउंसिलाचे रेजुल्युशन घेऊपाक वेगळेवेगळे इशू आशिल्ले. हे इशू जाता तेन्ना दोन तीन गोश्टी झाल्यो. एक गोष्ट जे ऑपोजिशन आमा खातीर ऑपोजिशन कित्याक कितें कितें उलयता आनी हे काउंसिलांतले थोडे काउंसिलर लास्ट टायमूय आशिल्ले. एक आमकां 90/10 जे म्युनिसिपलिटी बिल्डींग जे डेमोलीश करपाक जाय आसले म्युनिसिपलिटी कडेन पयशे नाशिल्ले. हांवें गोवर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करून 25 crore सँक्शन करून घेतले. सँक्शन करून तेजे प्लॅन पास करपाक कितलोच टायम लागलो. देड वर्स लागले प्लॅन पास करपाक जाय. हो वर्क ऑर्डर इश्यू करपाक जे जाग्या भितर म्युनिसिपलिटी 90/10 बिल्डिंगान जे वचपाक जाय त्या जाग्याचेर इल्लिगल गाडे कितलेच वर्सां जाले ते बांदलेले आसा. तेन्ना जेन्ना म्युनिसिपलिटी हो रेजोल्युशन येयलो तेन्ना म्युनिसिपलिटी कडेन फंड नाशिल्लो. एज MLA म्हाका दिसलें की CSR अंडर म्हजे हांवें तांकां करून दिवपाचे. आज कोण तरी काउंसिलर आशिल्ले फाटल्यान ते इशू करपाक लागले की ते गाडे कशे बांदले, कोणाच्या परमिशनान बांदले. अख्खे काउंसिलर खबर, अख्खे कुचड्याक खबर आसा ते हांवें तेका टेम्पररी रिहेबिलिटेशन जे पर्यंत ते बिल्डींग जायना इन म्युनिसिपलिटी लँड हांवें थ्रू CSR तेंकां ते 10 गाडे बांदून दिल्या. सगळ्यांक खबर आसा. सो तेका लागून बिल्डींग उरलां आनी आतां रिहेबिलिटेशन ते गाडे हांव म्युनिसिपलिटीक सांगलां की तुमकां जर नाका हांव ते व्हरतां म्हजे म्हणून. हांवें म्हजे स्वताचे पयशे CSR अंडर तेंकां दिल्ले आसा आनी तेंकां जर नाका जाल्यार पुरो आसा. म्हाजी इनॉग्रेशन करतना निलेश काब्राल, चेअरपर्सन पिंटी बालकेश होडणकर आनी काउंसिलर जस्मिन ब्रगदा तिगांनी मेळून इनॉग्रेशन केलें आनी उगडी गेल्लो जीम. म्हणजे आतां तुमी हांगा ऑब्जेक्शन म्हणटा पळय, हेजें कितें उलोवपाक सोदता? ते सांगता मी जे ज्यो गोश्टी जे चेअरपर्सन तो केन्ना आशिल्लो तेणे जिमाच्या फातराचे इनॉग्रेशन केलें. आतां तो इल्लिगल म्हणटा. सो ह्यो गोश्टी ज्यो विसरले हे नांवा खातीर ऑपोजिशन जाता आनी तेंकां मुदवत मुद्दो ना कितें काम करपाचें. जे काउंसिलर जो चेअरपर्सन आशिल्लो तेजे फातर आसा तेणें इनॉग्रेशन केलें ना. आज तो मिटींगे म्हणटा इल्लिगल इल्लिगल प्रश्नूच ना काउंसिलाची. आनी स्पेशल मिटींगे भितर आमी न्यू कमिटी जो इलेक्ट करपा किंवां कमिटी कार्य कडेन आसा, स्टँडींग कमिटी म्हण, ट्रॅफीक कमिटी म्हण, गार्बेज कमिटी, सगळी आमी कमिटी कार्य कडेन सगळी काउंसिलर कमिटी जे घेतले कडेन आसात. तशेंच आज आमचे मंत्री मनसून वर मागीर जे सोमोज टेंडर जावपा आशिल्लो तसोच गार्बेज इश्यू जे आमी कॉन्ट्रेक्टरान एक्सटेन्शन दिल्ले आनी जवळ जाल्यार आमी 90 lakh वर्सां पेड करपाचे आसा ताजेर डिसिजन रिन्यूअल करपाचे. हे सगळे आज आमी विशय घेतले कडेन आसा. हो जी इशू घेवपाचो कारण कितें हें आमकां पयलीं समजलां, पूण मिटींग स्टार्ट जातकीर समजलें की कारण कितें. हो जीम जो आसा हांवें फायल पयलीं त्या कोतान ताका अप्रूव्ड प्लॅन 13/2 अप्रूव्ड प्लॅन लायला. 13/2 प्लॉट म्हणटा तो दुसऱ्याच कडेन पडटा आनी हो जो जीम आसा तो 14/1 पडटा. कारण ताज्या सायडींतले हांवें सेल्डीड हाडल्या, ताजेर बाउंड्रीज प्लस ताजेर सगळें मेन्शन केल्लें आसा की इट इज 14/1 आनी जीम आसा तो ह्या पोजिशनान ह्या प्लॉटान आसा आनी हो सेल्डीड आसा तो ह्या मनशाचो हें घर ताज्या सायडींतलें. सो दीस शो दॅट प्लॉट इज 14/1 वीच इज नॉट अप्रूव्ड बाय TCP एट ऑल. गार्बेजी टॅक्स आमकां सुरवातीक सांगिल्लें की गार्बेज प्लांट जर तर कुडचड्यार आयलो जाल्यार गार्बेज टॅक्स म्हणटा तो कुडचड्यार लोकांक आसपा ना. त्या बेजिसाचेर आमी डिमांड केला की गार्बेज टॅक्स हो कुडचड्या लोकांक लावचो न्ही. आनी देर आर सो मेनी अदर वेज टू कलेक्ट मनी फ्रॉम अदर पिपल. CSR अंडर खुबश्यो गोश्टी जाता. सो CSR अंडर ही गार्बेज कलेक्शन करपाक जाता पूण कोणें फुडाकार घेवपाक जाय. फुडाकार घेतलो जाल्यार सगळ्यो आडमेळी येता.
विश्वास सावंत वो नगराध्यक्ष आसले आनी आज ताजी पयली बैठक आशिल्ली। पयले बैठके भितर बरोच गदारोळ जालो की ओपोजिशन जे स ओपोजिशन आसा कौन्सिलर आनी हातूंत रुलींग हाजे भितर अनेक प्रश्नां भितर धर आज निलेश काब्रालचे वीज मंत्री आहात तेही आशिल्ले। पूण अशी पळोवपाक मेळ्ळें फर्स्ट टायम कितले वर्सां नंतर पयली पळोवपाक मेळ्ळें की निलेश काब्राल आनी बाळकृष्ण ओडारकर हे हांची दोगां समोरासमोर जाली कितले वेळा नंतर आनी ताणें जेन्ना खंयचोय एक प्रश्न येतालो तो निलेश बाब काब्राल जो वीज मंत्री आसा तो दिवपाक वयतालो की चॅरपर्सन फर्स्ट टायम ताणें हें घेतिल्लें आनी तूं वयतालो। पूण ताका एवरी टायम बाळकृष्ण ओडारकर जो एक्स चॅरपर्सन आसा ताणें एटॅक करपाक वयता तूं भितर पयलीं विश्व आशिल्लो तो जे एक जीम जाल्लें कारामड्डी हांगा आनी तें बाळकृष्ण ओडारकरान निदर्शन हाडून दिलें की तें जीम इलिगल दुसरी खंयची तरी जमनीर बांदलें आसा आनी ती जमीन नाच अशें त्या बरोबर 90/10 वो कुडचड्या वयलें कितली चार वर्सां पेंडींग आशिल्ले इशू हांगा हाजे खातीर रेप्लिकेशन खातीर निलेश काब्रान CRSाक लागून एक्टिविटीज कर CRS एक्टिविटीच्यान तांकां शॉपां बांदून दिल्ली रिहॅबिलिटेशन करपाक तीं शॉपां बेकायदेशीर आसा असोय पिंटेचो आरोप आशिल्लो आनी अनेक आरोप अशे अनेक इशू त्या बद्दल न्यू बिल्डींग मुन्सिपालिटीची बांदल्या ती चालू आसा ती केन्ना अशे वेगळेवेगळे इशूचेर आज कुडचडे काकोडा मुन्सिपालिटीक वेगळेशें वातावरण पळोवपाक मेळ्ळें। बाळकृष्ण वडारकर विरुद्ध निलेश काब्राल अशें एक डिस्कशन समोरासमोर जेन्ना एकमेकाक प्रश्न आन्सर येताले तेन्ना तांचे भितर एक वेगळें डिस्कशन पळोवपाक मेळ्ळें आनी अशी मुन्सिपालिटीची अशी मिटींग गेल्ल्या 7 ते 8 वर्सां पळोवपाक मेळनाशिल्ली की एक समजोतान मिटींग जाली। पूण आयची मिटींगेक एक कुडचड्या भितर वेगळेशें वातावरण निर्माण केलां येता तें इलेक्शन जें आसा आतां 2022 म्हाका दिसता हीच येता तें 2022 नांदी अशें म्हाका दिसता। गोवा 365 प्रवीण सावर्डेकर कुडचडेच्यान।